So imagine he is the man who was shouting, but not this child. आतां तुमी सोजमात हो मनी भुरगो जो आसा तो तो दादल्या भाशेन ताका बोवाट मारता. He was holding something in his hand. ताच्या हातान कितें तरी आसलें. I told, "What is this?" ताणें ताका विचारलें He कितें. told, "This is my bag." ताणें सांगलें हें म्हजें bag. To whom it belongs? हें बॅग कोणाचें? He said, "Mine." तो म्हणूंक लागलो आपणाचें. And I told him, "Can you give it to me?" आनी विचारलें तें म्हाका दितलो? He gave it to me. ताणें ताका दिलें. And I said, "Now it is in my hand, to whom it belongs?" आतां तें ताच्या हातान आतां कोणाचें जालें? He said, "I gave it to you, that's why it belongs to you." हांवें तुका दिलां त्या पासत हें तुजें जालें. Again, I gave it back to him. परत ताका तें दिलें. I said, "Give it to me." आतां म्हणलें परत तें दी. And he is trying to give, I am not receiving it. आनी तो दिवंक सोदता He is पूण तो trying to give, घेयना. I am not receiving तो it. दिवंक सोदता पूण तो घेयना. I said, "Now it, to whom it belongs?" आतां हें कोणाचें काय म्हणून विचारलें. He said, "I was trying to give you, give you, give you, you didn't take, so it belongs to me." आनी तो म्हणूंक लागलो हांव तुका दिवंक सोदतालो दिवंक सोदतालो पूण तुवें घेवंक नाय त्या पासत हें आतां ही वस्त म्हजी. So I told him, तर हांवें ताका सांगलें, "All the shouting, bad words, whatever you used against me, I did not receive it. So everything belongs to you," I said. आनी ताणें सांगलें जे तुवें गाडी मारल्यात वायट उतरां उलयल्यात सगळें म्हाका तापसाण घातल्यात ती हांवें म्हाका घेवंक ना हांवें आपणावंक ना तेका लागून हें सगळें तुजें. Did you understand? सोजमला तुमकां? This is called patience. ही जावन आसा सोंसणीकाय. People may shout at you, scream at you, use bad words. If you have the fruits of the Holy Spirit, you will not behave like them. आनी लोक तुका चाडयतलो तुजे बोबाट मारतलो गाडी मारतलो पूण तूं सुसेगाद सोंसणीकायेन रावलें जाल्यार पवित्र आत्म्याचें फळ तुजे भितर आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. So have patience in your life, तुज्या जिवितान सोंसणीकाय घे. In your family life. तुज्या कुटुंबीक जिवितान. Wherever you go, have patience. आनी खंय वेता थंयसर सोंसणीकायेन जिये.